Like, subscribe, and get notified. Talegaon, which lies on the outskirts of Panjim, has seen booming constructions, with licenses given liberally by the village panchayat. Residents of Sao Paul Market area and Posrembhat area get water for just 1 hour a day in the morning. The residential colonies in the area survive on water tankers every alternate day. In Oshel, residents get water only at 8:30 p.m. or 9 p.m. for 2 hours. Many people blame the sucking of water by water tankers and liberal licenses for mega projects as the cause of grim water situation in Talegaon. Talegaon has been facing water shortage for the last 10 years, with the coming up of huge residential projects. The wide roads have invited huge projects, some of which are now intruding into the fields. As a result, forget about 24 hours water, some areas do not get water even for 1 hour. Residents have to store water to survive. The pressure of water too is very low. हे म्हाका सांगा तुमच्या ह्या अक्षल गांवान उदक 24 वरां आसता 24 तास आसता ना रे बाबा कितलो वेळ आसता उदक असले आता ह्या दिसांनी सारकेंच बगणार जाला येता तो रोकडोच न्हू वयता भरूंक सुद्दां मेळना उदक केन्ना येता तो नोट केन्ना येता एक एक दीस 9 येता एक एक दीस 8:30 येता तो सकाळच्या का रातच्या रातचे रातच्या 9 8:30 उदक दिसभर उदकच नसता ना. आमी तुमी कशे गुजारो करता कसो घरा मागीर बसले लोक टांकी आसा ते टांकयांनी हे करता आमी सांजेक नासलेली टांकी खंयचे बसयतली हय भरून दवरता पळय ते आमी काबार करता हां आनी कितें बांय बांय बी आहा ना तुमची हांगा बांय बीन कांय ना हां सारकें आमी ते बगणार जाता उदका खूब वाड लागता खूब वीक लागता बाबा. तुमी कोण हांगा तुमचो कोण पंच बिंच आहा ताका सांगले अशें मातशें पळयात उदकाचें बी म्हणून आमी नजा सांग कोण कुत्ता कोण पळयता बाबा सारकें सारकें आमदार बिमदार बी कोणाक कापडून गेले ना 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 कोण हें करना कोण कोणाचो पळयता हय सो तुमकां आतां उदक कितले वरां जाय म्हणजे एक 2 वरां तरी सोडल्यार जाता न्हू रातचो जाल्यार रातचो सकाळचो जाल्यार सकाळचो तरी लोक नको न्हू रातचो सोडा न्हू हय सकाळचें एक वर उदक आनी सांजचें एक वर उदक जाय सकाळचें नाकाच हां सांजेच तरी दिया न्हू आमकां हय. 2 वरां तरी दिया हां आमी तुमचे कडेन हें मागना इतलें मागत आमकां एक बांय ना जोर आसली ती मोडोन काबार जाली हां उदकाक आमकां खूब त्रास Today in Talegaon, there is a lot of water shortage and it's been happening for years. In spite of regularly telling the Talegaon Panchayat not to approve any more construction licenses or inform the water department to put in, an information saying that, there is water shortage. It's been gone on to deaf ears. If you see any construction that's newly being built, everyone is getting in tankers because of the shortage of water. The people residing in Talegaon whole village as well as the CCP section, they too are facing inconvenience. Now, as the CM has mentioned that every household will get 4 hours of water supply. In Talegaon, people are not even getting around 1 hour of water supply, sometimes even less. On top of that, the pressure is so very low that they can't even feel like, half a bucket of theirs. That's how low the pressure is. And this is constantly that they have been asking the government, please support and help them. But as I said, usually, that, there's no sustainable development where we are keeping in mind where citizens who have been residing here in the past and for years are today suffering even more than the people residing in all the complexes. उदक गांवांनी मेळना आनी वयल्यान ते कन्स्ट्रक्शनाचे लायसन्सी हाडून दिता आनी फ्लॅटां वाडयता आनी लोक वाडयता. तालिगांव तुमी पळोवंक वचत जाल्यार 2000 फ्लॅटांची तेणी परमिशनां दिल्या. अप्रॉक्सिमेटली कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिल्या एक 6-7 प्रोजेक्टाक लायसन्साक परमिशन दिला आनी 2000 फ्लॅटां वाडटलीं. पूण लोकांक उदक खूंयच मेळना. तालिगांव भाटलें लोकांक उदक मेळना. तालिगांव टीआर रेसिडेन्सी मेन तालिगांव सांपावलान उदक ना. ओडशेल उदक ना. ओयत्यांत उदक ना. ओडावेल वाडो दोनापावला आख्खे दोनापावला फ्लॅटो कांयच उदक कोणाक उदक मेळना. आख्खो कलांजलेम पळय बेल्ट आहा थिंगा आख्खे पळय सोसायटीज आहा ते टँकरांनी उदक घेवन तेंचे उदकाची सप्लाय चलता. The village of Oshel in Talegaon are lucky to get 2 hours of water. There are no wells left and the spring at Oshel in Talegaon has dried up.
हे वर्षेल गांवान उदक टायमार असता 24 वरां उदक असता एकच टाइम एकूच टायम खंयचो वेळ तो 8 येता 10 सत्तर रातच्या 8 दिसभर उदकच ना बरोच नाही तर हां सो तुमकां आतां उदक समज 24 वरां जाय न्हू जशें केन्ना तुमी सांगना की बाबा आमकां 24 वरां उदक दिया केन्ना दिवचें ना उदक न्हू तुम्ही आता तुम्ही या गांवांत लग्न जावन गेले ते केन्ना 24 वरां उदक येवकच ना आनी तुमकां अशें दिसना की बाबा 24 वरां उदक येवचें अशें तुमच्या गांवांत केन्ना दिसूंक ना तुमकां अशें मनान विचार येवना हांगा उदक नासलें न्हू आनी तालिगांवचे सुद्दां हाडटाले चलत वचून तकली धुवन हाडटाली आनी हांगा कितें बांय झऱ्यो बिऱ्यो बी कांय ना जर आसले हां सुकला की हां वर्षेल तुमच्या गांवांत उदक कितले वेळ आसता एकूच टायम येता आमकां सांजचे खंयचो टायम तो सांजचो रातचो येता 8 8 एक टायम 8 सोडटा एक टायम 9:30 सोडटा मागीर तुमी आतां दिसभर वचून उदक खंयच्यान हाडटा भरून दवरता भरून दवरता एकूच वर उदक येता रातचें आनी मागीर हांगा तुमकां कितें बांय बी आसा झरो बी कांय ना मागीर तुमी जोर आसली आमकां तांची जोरी बसपाक वाटना आमकां दोंगराक आसली आं जोर आसा पण आमकां जाता वाटना ती वचपाक आं पयलीं थंयच्याच हाडटालो उदक आतां जोर ना तुमी केन्ना सांगना वचोन डिपार्टमेंटान की बाबा आमकां उदक टायमार दिया सकाळचें एक मायतो दिया सांजचें एक अशें मायतो रातचें अशें कितें सांगना तुमी तो उदक सोदता तो सारको उदक सोदना आनी सांगून कितें फायदो आनी बिलां बी तुमकां टायमार येता कितलीं बिलां येता बील येतना बील येता अशें अदमास अशें तुमचें अशें सहज तुमकां खबर आसता न्हू डेली 100 येता केन्ना 80 रुपया येता आं 90 येता केन्ना म्हयन्याक आं तशें उदका प्रमाणे आसता मिटरा प्रमाणे आसता आं तो उदक सोडटा तो खंयच्यान सोडटा टाकी वयल्यान सोडटा वयर टाकी आमकां आं वयर टाकी वयर टाकी ती न्हू आं. कॉलाच्या ती टाकी ना आमकां ते आनीक नागाळे वयर टाकी आहा ती हे आसा न्हू आं पत्र्याचें हें आसा पळय तेजे फाटल्यान टाकी आं. थंयची उदक येता थंयसून सोडटा आमकां उदक The farmers in Talegaon say that the water problem has originated 10 years ago. Due to hectic constructions and sucking of underground water by water tankers, the groundwater level has gone down, reducing the water table. नहीं 24 घंटा नहीं रहता है। देता हां थोड़ा ये नीचे टाकी का प्रॉब्लम है ना जैसे मान लो तो एक दिन छोड़ के तीसरा दिन चालू करता लोग शाम को ये दिन में कितने घंटा आता है पानी तुम्हारे घर में पानी तो पानी अभी मालूम नहीं वो कितना बजे चालू करता लोग मोटर चालू करके हाँ और शाम और को भर ड्राम देता है ना वो हाँ। 1 घंटा चालू करता उसमें रखता है लोग हाँ। तो वो भी वो पानी बहने का वो ये नहीं है ना तो उसमें समय समय से पानी हम लोग उसको ऊपर ले जाता है एक दिन छोड़ के ऊपर से तीसरा दिन निकाल फिर अपना चालू करता। कार्यक्रम करता है। जाणून आयले प्रॉब्लेम या 10 वर्सांक चड जाला हां म्हाका अशें अंदाज म्हाजो असो केला हांव की जे उदीक जे प्रोटेक्शनाक जे टाकयो भरून व्हरता ताका लागून आमचें उदक रोखडें सकयल वयता असो म्हाजो अंदाज हांव तेणें व्हरतात म्हणून जाता अशेंय बी म्हणना पूण म्हाजो एक नॉलेज म्हाजी इतक्या वर्सांची आतां हांगा तालेगांवानूच हांव ही भाजी पालो करता 35 वर्सां जालीं तेच्या पयलीं हांव चिमला करतालो आमच्या गांवांत पण तितूनसून म्हाका अंदाज आहा आमचें केन्ना उदक कितकें रावतालें कितें तें त्या पद्दती प्रमाणे म्हाका दिसता हे टँकर भरून व्हरता म्हणून ही आमकां शॉर्टेज जाता आसतलें उदक पूण उदकाचो प्रश्न तुमकां हे दिसून येता म्हणजे उदक कमी जायत वता जायत वयता फास्ट वयता ह्या वर्सांनी फास्ट वयता हां पयलींच्या 15-20 वर्सां पयलीं स्लो देंवताले हां ग्रावंड वॉटर सामकें ते जमनीत उदक देवात आतां एकदम फास्ट देंवता फास्ट देंवता